वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भयणी भावांनो, चेन्नई शारा बोगलेक एक गांव आसा, मायलापोर ताका म्हणटात. आनी ह्या मायलापोर गांवांत एक ल्हानसो दोंगर आसा आनी ह्या दोंगरार म्हणटात बागियो तोमास जेजूचो आपोस्तल हाका मारतीर केल्लो. मायलापोर ह्या दोंगरार सांज सकयल येता आसतना आमकां एक व्हडली बासिलिका मेवता आनी हे बासिलिकाचे बोगलेकूच आदलें कोपेल आसा. आनी ह्या कोपेलान एक आल्तार आसा आनी एक तोकटो बरयलोलो आमकां दिश्टी पडटा. तोकट्याचेर बरयलां, ह्या आल्ताराचेर बागियोंत फ्रांसीस सावेरान मीस म्हटलें आनी देवा कडेन राय मागली, हांव परत गोंयां वचूंक वो फुडें म्हजीं पावलां दुसऱ्या देशांनी मारूंक तयार जावंक. मोगाल भयणी भावांनो, गोंयां आसतना जे ताचे बरोबरचे आसले ते म्हणटाले की फ्रांसीस सावेराचो दीस भोव सकाळीं मिसाच्या बलिदानान सुरू जातालो. आनी जे कोण ताचे बरोबर आसले ते म्हणटाले ह्या मिसाच्या बलिदानांत युक्रिस्ता वरवीं ताका एक असली पदवी मेवताली, न्हय फकत देवाचें उतर उच्चारूंक असल्या भासांनी जो तोच नको आसलो, पूण धारून काळजाच्या मनशांक बदलूंक. ही पदवी फ्रांसिसाक खंयची मेवली काय? सोमयाचें जेवण, युकारिस्ट, हातून फ्रांसीस सावेराक ही शक्ती मेवली आनी तो एक दुसरोच मनीस जालो. जेन्ना आमी फ्रांसीस सावेराची चित्रां इमाजी पळयता, आमकां सदांच एका हातीन खुरीस घेवन आपले दोळे स्वर्गार लायलेलो आमकां दिसता. होच फ्रांसीस सावेर आयज आमी मिशनरांचो व्हडलो परगोटणार म्हूण मानता. इश्टानो, युक्रिस्ताचें बलिदान, सोमयाचें जेवण आमच्या जिविताची, क्रिस्त जिविताची तेंगशी. मिसाच्या बलिदाना वरवीं उणो आनी सोरो जेजूच्या रोगता मासान बदलता. आनी जशें जेजून निमाण्या जेवणार म्हटलेलें, हें म्हज्या उगडासाक करात, दर एक यादनीक हीच उतरां उच्चारून जेजूक आमचे मोदें हाडटा. आनी ह्याच युक्रिस्ताच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवन आमचें परिवर्तन जाता, आमी दुसरी मनशां जाता. हो एक जादू न्हय, पूण हें युक्रिस्ताचें दर एका क्रिस्तांवांक एक देण. आमच्या काथलीक धर्माचो मुखेल हावेस म्हटल्यार युकरिस्ट, सोमयाचें जेवण. तुमी इंटरनेटाचेर या युट्यूबाचेर एक व्हिडिओ चोयला आसतलो, जायते फावटी आमकां दिसूंक मेवता. लिसा म्हणटा तें चेडूं व्हील चॅरीचेर इगोज्जे काडटात ताची फामील. दर एका आयतारा दिसा ताका चलोंक जायना, बाउंड टू द व्हील चेअर. आनी हो तरणाटो पाद्री जो मीस कोत्ता आनी ह्या कुटुंबाक बरे भाशेन वळखता, दर एका आयतारा क्रिस्ताची कूड म्हूण ताचेशी वचोन जेजू ताका दिता. एक आयतारा अशें घडटा. कोमयाच्या वेळार
फादर लिसाशी वेता आनी म्हणटा लिसा क्रिस्ताची कूड. ते आपले हात दाखयता घेवपाक, पूण तो ताका दिना, पयस रावता. आनीक मातसो फाटीं वेता आनी म्हणटा लिसा क्रिस्ताची कूड. लिसाक उठोंक जायना, चलोंक जायना. तो जाप जाता, कितें कोत्ता हो फादर? तिसरे फावटी आल्तारात चडटा आनी म्हणटा लिसा क्रिस्ताची कूड. आनी ताचो आवय बापाय रागार जातात. कितें फादर, कसली मस्करी कोत्ताय आमच्या चेडवा सवें? कितें ही मस्करी? पूण फादर होस्ट घेवन तसोच आसता, लिजा क्रिस्ताची कूड. आनी एक मिलाक घडटा सगल्यांक वजीर. लिसा पळय केन्नाच उठोंक नासलें आपले शक्तीन. उबें रावता, चलता आनी आल्ताराचेर वेता. आनी फादर ताका परत म्हणटा लिसा क्रिस्ताची कूड. आमेन म्हणून हें भुरगें जेजूक शेवता. मोगालिशानो, आयज आमचो विशय जावन आसा सोमयाचें जेवण युक्रिस्त, कुडी ओतम्याची पेकोवणी. कशे भाशेन काय युक्रिस्त आमकां बदलता? कशे परी आमचे कुडीक कसलें पोसण मेवता युक्रिस्ता वरवीं? पयले सुवातेर युक्रिस्त जावन आसा एक खुणा जेजूची, जेजूचें मांस आनी रगत. जेजू आपलेपण सोडटा, आपणाक खाली कोत्ता आनी मनीस जाता. जेन्ना आमी युक्रिस्त शेवता, आमकां हें आपोवणें जोणेकल्याक आपलेपण सोडूंक, माय इगो सोडूंक आनी जेजू भाशेन खाली करूंक. आमच्या व्हडपणाचें, घडयेक हांव व्हडलो शिंकलोलो, घडयेक हांव पयशेकार गिरेस्तकाय आसलेलो मनीस, हाचो कांय फायदो ना. युक्रिस्ता वरवीं हांव म्हजें व्हडपण सोडटां, जेजू भाशेन जाता. ल्हानवीक उतरांनी, कोन्यांनी, मोगान, भोगसण्यान जेजू भाशेन जाता. जसो जेजून आमचे पासत एक ल्हान मनीस जालो, ल्हानविकायेन जियेलो, आमी युक्रिस्त शेवतना आमकां ही पदवी मेवता. दुसरे सुवातेर युक्रिस्ता वरवीं आमी जेजू कडेन एक जाता. पागयोत पावल म्हणटलो, आतां हांव जियेना, पूण जेजू म्हजे सवें जियेता. फुडें म्हणटलो, हांव तुमकां एक व्हडलें ज्ञान परगट करूंक येवंक ना, खुर्सार खिलायलोलो जेजू. मोगाल इश्टानो, जेन्ना जेन्ना आमी युक्रिस्तान मिसान भाग घेता, वांटो घेता, जेजू आमचे भितर येता, आमकां बदलता. दर एक पाद्री योग्य न्हय हे मिसाची भेट दिवंक आनी करूंक आनी देवाक भेटोवंक, पूण देव आमकां मातयेच्या आयदनांक विचून काडटा, आपले पदवेन भरता म्हाका आनी तुमकां. हें व्हडलें देणें युक्रिस्ताचें, आमी विसरचें न्हय. कितली मागणी आमी करूंक, युक्रिस्ताचे बदलेक आमच्यान आनी कांयच करूंक जायना. आमच्या जिवितान ह्याच जेजूक शेवूंक सदांच जाता तितले फावटी आनी आमकां खाली करून जेजूक आमच्या जिवितान घेवंक न्हय आमी, पूण जेजू म्हजे सवें जिवंक. ह्या मिसाच्या बलिदानांत बागयोंत फ्रांस्काचे मजतीन देवा लागीं मागुया. आमेन.